कशी आहे तुम सगळी? तर आयज हांव तुमची बारा स्टुआ रेसिपी शेअर करतले। ऑलरेडी एक स्टुआ रेसिपी हांवें शेअर केलो आहा, ती मोठी चिकन स्टू, आणि आयज आसतलो स्टुआ रेसिपी जितून भितर बीफ आनी पोर्क घायलो आसतले। ओके, आनी आमगे स्टू करपाचो मेथड दुसरो आसता। जायत जाण आसताय की सगळे वेजिटेबल सेपरेट कोताय, कूक कोताय, म्हळ्यार आमी तेश कोन्नाय, सगळे एकू वांड्या कूक कोताय, बिकॉज एक बरो फ्लेवर येता। सो तुम चिकन स्टुआ जो मोग दिलोलो न्हू, तोच तुमी हेवूय व्हिडिओ हांव मोग दिल्यार जालो। ओके, सो आतां तुमकां दाखयतलें हांवें कित कित इन्ग्रिडियंट्स घेयले ते, आनी हांव व्हिडिओ स्टार्ट करतलें, आनी एंडींगा एबने टेस्ट करून सांगतलो केस जालें तें सदांचे भाशेन। ओके, सो तुम व्हिडिओ मत स्कीप कोनाका आं, कित्याक व्हिडिओ स्कीप केले जाल्यार तुमकां थोडे पॉयंट्स मिस जातले, ओ खूंय घडये तुमी कितें घालपाक बी विसरोंक शकताय। सो देखून व्हिडिओ आख्खो चोयाय। हांव पयलें सांगत तुमकां स्टार्टिंगूच सांगता, कित्याक एंडिंगाक कितें मिसअंडरस्टँडींग जावपा नाका म्हूण तुमकां। सो स्टार्टिंगूच चोयाय। ओके, सो व्हिडिओ स्टार्ट करूया। स्टू करपाक सगळ्यान पयलें दुकरा मांस घेयला हाफ केजी, तेका जिंजर गार्लीक पेस्ट आनी मीठ लायला, आनी हाफ केजी गाये मांस घेयला, तेका जिंजर गार्लीक पेस्ट, मीठ आनी थोडीशी इनागर लायल्या, आनी 1 केजी कॅरट घेयल्ले, तेकाय क्यूब्स कट केले, आनी 1 केजी पटेटो क्यूब्स कट केले, आनी तेका उदकान घालून दवरला काळ जायना जावपा। आनी मॅगी घेयले, 4 मॅगी घेयले, थोडी 4 एश तिकी घेयल्या, 1 टेबलस्पून मिरयां घेयले, 1 टेबलस्पून कालाफूर घेयले, 1 बटर घेयला, आनी 1 टोमाट कातोला बारीक, आनी 3 पियाव बारीक कातोले, आनी 1 लांब मिरसांग कातोल्या, आनी 200 ग्राम्स ग्रीन पीस घेयले, आनी मॅक्रोनी घेयल्या। आतां आमचें कितें करपा तें हांव तुमकां दाखयता। सगळ्यान पयलें एक हांडी दवरल्या, मागीर तितूंत थोडेशें तेल घायला, मागीर तितूंत सगळे ते सुके मसाला दाखयलो न्हू ते घायले, तिकी कालाफुरां मिरयां ती घायले, आनी तेमकांय मातशें सॉटे केला, आनी मागीर जिते मिरसांग दाखयलो न्हू ती घायल्या, आनी पियाव घायला, तेकाय बरें करून सॉटे करपा जाय, गोल्डन ब्रावन जाव पासून। आतां गायज काय बरो गोल्डन ब्रावन जालो तो, आनी आतां तितूंत टोमाट घायला, टोमाटाकूय बरें सॉटे करपाचें, आनी चोय काय बरो सॉटे जाल तें, आनी आतां तितूंत बीफ घायला, उदक कांय घायला ना तितूंत, डायरेक्ट मांस घायला, बीफ घायला, आनी स्लो फ्लेमीचेर दवरपाचें, चड हाय फ्लेमीचेर दवरपा नाका, आनी तेका बरें करून मिक्स करपा जाय। आनी मागीर सायडीन एक हांडी दवरल्या, तितूंत थोडें उदक घायला, हाफ हांडेशी, आनी तितूंत थोडेशें तेल घायला, मॅक्रोनी आहाय त्यो एकमुखल्या लागना जावपा, आनी थिंगा मॅक्रोनी करपा दवरतलो, हरको दिवपा दवरलो थिंगा। आतां चोया हिंग गाये मांस शिजोलें, आतां तितूंत दुकरा मांस घायला, आनी तेकाय बरें करून मिक्स करपा जाय। तुम चॅक कोराय आं, गाये मांस मातशें शिजोल म्हणटकीर दुकरा मांस घालपा जाय, मातशें तें शिजों जाय न्हू तेका लागोन। आतां चोय सायडीन मॅक्रोनी उदक हरको दिवपा दवरलो न्हू, तेका हरको देयलो, आतां तितूंत मागीर ती मॅक्रोनी घालपाची, सोदां उदका हरको देयलो म्हणटकीर मॅक्रोनी घालपाची, आतां त्यो मॅक्रोनी ती उकडोवन दवरले, आनी सायडीन आमगे दुकरा मांसूय मातशें शिजोलां चोय, आतां तेका आनी एक पाट बरें करून मिक्स करपा जाय,
आनी कॅरट घालपाचे. मागीर तेकाय बरें मिक्स करपाचें. आतां तेका धाकून मातशें को शिजोवन दवरला. सायडीन आमगे कॅरटूय मातशें शिजोलें. तुमी मातशें तेक दवल्यान चिड्डून चोयाय तो शिजोल म्हणटरी. आनी मागीर तितून बटाट घालपाचे. बटाट घालूनय बरें मिक्स करपा जाय. तुम सोदां चॅक करून घालाय आनी तुमगे मातशें तें शिजो जाय न्हू, नाजाल्यार लिबर उरतलें तेका लागून. आनी 2 मॅगी घायल्या आमी. तुमकां जाय न्हू जाल्यार तुमी टेस्ट करून एक्स्ट्रा घालूंक जाता. तुमगे चोड बीन आहा जाल्यार अशें करून. आमगे टेस्टा हिसाबान घायल्याय. तुमकां तेज्या चोड जाय जाल्यार तुमी घालूं जाता. तुमगे चोड बीन क्वॉन्टिटीन आहा लास्टू. चोय गायस बटाटाय बरें करून शिजोले. आतां तितून तो बटर दाखयलो न्हू तो आख्खो बटर घालपाचो. आमी तेकाय बरो मिक्स केला. बटर घायल्या न्हू बरो टेस्ट येता बटराचेर. आनी मागीर तें सांगलो न्हू 200 grams मिन्स केले म्हूण ते घायले. ग्रीन पीस केलो ते. मागीर तेका धाकून मातशें को दवरला. चोय गायस तेंय बरें को उकडोले. तुम दिसती पडा आसतलें बबल्स येताय ते. आतां आमगे मॅक्रोनी उकडोलो न्हू ते मातशें को निवलो म्हणटरी मॅक्रोनी तेजे वयल्यान घायल्या बरी कोन. केन्ना अशें करून चोड मिक्स करप न्हू कित्याक मागीर मॅक्रोनी पिसडोत न्हू तेका लागोन. आतां जालो आमगे स्टू रेडी. गायज आतां एबनर तुमकां टेस्ट करून दाखयतलो आनी घायन दिल तेका. गायस काय बरो स्टू केलो तो बीफ आनी पोक गायज आनी तेज्या पयलीं चिकना केलो न्हू. गायज आतां हांव टेस्ट कोता. केस केल रे बरो. गायज तुमी कोण हाय एसो स्टू बरो लागत आजचे. एबनर हें सगळें फिनीश कोतलो. बरें हा मरे एबनर. गायज तो एबनर बरो रुचीन खाता आनी तुमी घरा कोरे आनी हाय. गायज व्हिडिओ लायक जाल्यार लायक कराय. तुमगे फ्रेंड्सां बारा शेअर कराय आनी न्यू हायजी सबस्क्रायब करपा विसरो नाकाय. आनी थँक्स फॉर वॉचिंग गायज. सी ऑल इन नेक्स्ट व्हिडिओ. बाय बाय.